Like, subscribe, and get notified. The Congress party has slammed to minority ministers and deputy speaker for self-converting to Hinduism to please the BJP. They cited how Transport Marvin Gordinho said he is more of a Hindu maybe to save his ministry. Vice President Vijay Bhike said earlier, Deputy Speaker Joshua D'Souza had said such a thing to become Speaker and Revenue Minister Atanasio Monserrate had said so, to see if he becomes the CM, Bhike said. पळयता की हो सरकार हो हिंदू मुस्लिम कॅथलीक हेंचेर आमच्या गोंयांत खंय तरी फूट घालता आख्या देशांत घालता फूट आनी आमच्या गोंयची तरी म्हाका दिसता अजून पर्यंत हें आसा पण फुडें फुडें जर ह्यो सरकार चल्लो जाल्यार आमची जी कम्युनल हार्मनी आनी गोंयाची युनिटी आहा पळय ती खंय तरी डिस्टर्ब जातली. आनी काल पण आमी आयकूंक येयले की मोविन कुदिनो स्टेटमेंट करता की आपण पयलींचो हिंदू म्हणून. हेच्या पयलीं म्हापशाचो MLA आनी डेप्युटी CM आपूण स्टेटमेंट केल्लो कित्याक तो नंबर 2 चेर आहलो ताका नंबर 1 म्हणपाक जाय. आपूण म्हणलो पयलींचो हिंदू आनी म्हाज्या हितून रगतान हिंदू आसा आनी कितें कारण कितें आतां मोविनाकूय एक तरी म्हाका दिसता तेची मिनिस्ट्री वयता आसतली. तशें बाबुशाक दिसलें की आपूण पर्रीकर गेलो पळय सेकंड नंबरार जर आपूण पयलो आपूण चीफ मिनिस्टर जावं शकता. हिंदू म्हटलं पण चीफ मिनिस्टर करतले म्हणून BJP. आतां आमी आयकलां की एक बाटोवपाचें हें आसता कळ्ळें बाटोवपाचें. पयलीं लोक पुर्तुगीजच्या टायमार आमी आयकताले की हिंदू आहा ते कोण तरी कितें उडयले आनी कितें जालें जाल्यार बाटले म्हणून कन्वर्शन कळ्ळें. आतां BJPचे हितून हे आमचे हे जे मोविन कुदिनो बी गेला आतां तेणी सांगलां की आपूण पयलींचो हिंदू आनी हें तो आता काय कळना त्याका तेंच्यांनी बाटयला काय तो स्वताच बाटून घेतला तेणी कळ्ळें. म्हणजे हे धर्मा विरुद्ध अशें जाला की म्हाका जर पोस्ट जाय जाल्यार म्हाका BJP खंय तरी हलयतली म्हणून पळयता जाल्यार स्वताच बाटून घेता. Watch on Herald TV.